आमीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज कुशलकायेन आनी व्हडा दोबाच्यान आमच्या सोमी जेजू क्रिस्ताची सोगता सोर्वांची राजाची दोबाजीक परब आमी सोमरुगता. ताचें रायपण वेगळेच तरेचें, कित्याक ताणें म्हणलां, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. होच विशय हे पयत मिसाचे भेटेंत आमी नियाळटल्या. ताचें राज स्वता नितीचेर, सेवे चाकरेचेर, मोगा बोगसड्याचेर बांदलोलें. जेजू न्हूच फकत आपल्या उतरांनी ही तत्वां परगटलीं, आपल्या जिवितान तो जियेलो. ह्या जेजूच्या राजाचे आमी गोवाय. जेन्ना आयज दोन प्रांतीक कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलोलो आयतार आमी पाळटा, तेन्ना दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपलें जिवीत जेजून जियेलोल्या तत्वां मुलांचेर बांदूंक आनी आपल्या जिवितांतल्यान कवायकी दिवंक ह्या मिसा बलिदानान कृपा आनी बोल मागुया. आयज सांतीज घेवन आख्या नावेलच्या गांवांत आमी पुरसांव काडटल्यान. हें पुरसांव बरे तरेन जावचें म्हूण देवा लागीं मागुया. आनी ही दोबाजीक परब आमकां सगल्यांक अर्दाबरीत जावचे खातीर ह्या वेळार सगळे आमच्या काळोखी जिविताचो ग्रास करुया आनी देवाचें बोगसणें आमकां सोदुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. Sumia kaklutku, sumia kaklutku, Krista kaklutku, Krista kaklutku, sumia kaklutku, sumia kaklutku. Moiman deva kun sorgi ani shantitaच्या istan संसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकांटा. महिमा देवाकून सोर्गी आनी शांतीताच्या इसान संसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवान देवाचे शरीर, तू संसाराचे पाप काटाय. आमची काकूत कर, तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. महिमा देवाकून सोर्गी आनी शांतीताच्या इस्तां संसारी. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देवा बापाचे मोहिमेक जेसू क्रिस्ता eklos nu povit, eklos nu ishvor, eklos nu borbeshvor. Moima deva consorgi, ani shantitatea istan samsari. Amen. प्रार्थुया. आमची मागणी आमच्यो गोरसो देवा मुखार दवरुया. किरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागता आपलो वाडदीस समारंभतेल्या रोजी बारेटो ह्या आमच्या भयणी पासत. तेच भाशेन आपलो रुपया लग्नीक वार्षिक दीस समारंभता लिओन्सियो आनी फ्लेक्सी ह्या आमच्या बाबा आनी भयणी खातीरूय मागुया. तेच परी आपलो वाडदीस समारंभता मारियो लेतांव ह्याय आमच्या बाबा खातीर देवाक विनोती करुया. सुर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सोगटा सोर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रोचनां सोपून एकवटान नवी करूंक तुजी खोशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलोली सगळीं रोचनां तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवयांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेलून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला युगां आदल्या शी आयलो आनी ताका ताचे शी वेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोमची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचें वडपकार. आमचो जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगळीं म्हणुया. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेचीं आगोस्त्रां सर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें बोलाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगळो संवसार तुवें हालोना तसो तीर केलाय. औरंबाक तावन तुजें शिवासन गोठ उबें आसा. सासनाक तावन तूं आसाय सर्वेस्पोरा. जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुजें उतर केदींच हालोना बदलना. संवसार सरोसर सर्वेस्पोरा तुज्या घरांत फांगतली पवित्राय. जबाब. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. जो खात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मदलो मालगडो जल्मलो संवसारांतल्या पाश्च्यांचो पाश्चाय
त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांनी धुवन काडल्यात आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञीक राजकूळ आमकां केल्यात. ताका महिमा आनी पदवी सदां सरोनरा. आमेन. हो पळयात कुपां बरोबर येता. सगलीं ताका तोपला ती लेगून ताका पळयतलीं आनीक संवसारांतल्यो सगल्यो पोरजां ताचें दूख करतल्यो. हें खरें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोर पदवेदार सर्वेस्पोर देव म्हणटा. हांव ओरोम आनी शेवट. देवाचें उतर हे. देवाचे वडपकार. उद्गार. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पराचें नांव येता तो सोदू. आमच्या बापा दाविदाचें राज येता तें सोदू. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. सुवावा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. पिलातान जेजूक म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा. जेजून पोर्तिपाळ केलो. हें तूं तुजेच ओस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां. पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून पोर्तिपाळ केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातांत पडोना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां स्वताक गोवाय दिवंक. जीं कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात तीं म्हजो थाळो आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज आख्खी पवित्र सभा जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वांचो राजा ही दोबाजीक परब समोर उमता. आनी आयज जावन आसा ह्या गोंवळीक वर्साचो निमाणो आयतार. येता त्या आयताराक जावन नवें सेवाधर्मीक वर्स आमी सुरू करतले. आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जियेतना जायत्या भासांचीं वर्सां आसात. पयले सुवातेर कॅलेंडर इयर सुरू जाता जानेराचे पयलेर, सोंपता डिसेंबराचे 31वेर. उपरांत फायनान्शियल इयर सुरू जाता एप्रिलाचे पयलेर आनी सोंपता मार्चाचे 31वेर. उपरांत येता गोंवळीक वर्स पास्ट्रल इयर सुरू जाता जुनाचे पयलेर आनी सोंपता मायाचे 31वेर. आनी सोर शेवटी सेवाधर्मीक वर्स लिटर्जिकल इयर सुरू जाता पयल्या आदवेंताच्या आयताराक आनी सोंपता क्रिस्त रायाचे पोरबे दिसाक. जाल्यार हें सेवाधर्मीक वर्स आमी
गेल्ल्या वर्सा आदवेंताच्या पयल्या आयताराक सुरू केल्लें आयज हें गवळीक वरोस व सेवाधर्मीक वरोस सोंपोन येता. मुगाड बाबा भयणानो, त्या गवळीक वर्सांत म्हणजे गेल्ल्या वर्साक आदवेंताच्या पयल्या आयताराक ते आयज दीस पासून जायत्यो धार्मीक वस्तू आमी केल्यात. गेल्ल्या वर्सा आदवेंताच्या काळार जेजूच्या जल्माक आमी तयारी केली. उपरांत जेजूचो जल्म आमी समोरुमलो. उपरांत जेजूच्या जल्माचे कुशालकायेच्या काळांत आमी कुशाल जालीं. साद्या काळांत भितर सरलीं आनी उपरांत कोरेस्माचो काळ आयलो. उपरांत पवित्र सातोडें म्हणजे निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार आनी पास्कांची परब आनी उपरांत पास्कांचो काळ आनी पास्कांचो काळ सोंपल्या उपरांत जेजू स्वर्गार गेलो. पवित्र आत्म्याचें देणें मनशांक फावो केलें आनी आनीक एक पावट साद्या काळांत भितर सरलीं. आमच्या इगोर्जेच्यो परबो नोवेना आमी मनयलीं. आमच्या कोपेलांनी नोवेना परबो समोरमलीं आनी आयज ह्या सेवाधर्मीक वर्साच्या निमाण्या आयताराक आमी आसा. जाल्यार इतलें करून आयज आमच्यांनी म्हणूंक जाता काय की जेजू आमच्या जिविताचो, जेजू आमच्या कुटुंबाचो राजा म्हूण अशें आमच्यान सोंपेपणी म्हणूंक जाता काय. इतलें समोरमल्या उपरांत, इतल्यो धार्मीक रिती पाळल्या उपरांत आयज आमी म्हणूंक शकता काय की जेजू म्हज्या जिविताचो राजा. आमी म्हणूंक शकता काय की जेजू आमच्या कुटुंबाचो राजा. हो प्रश्न मनांत सांबाळून एक ल्हानशी काणी आयकुया. एक फावटी खंय एक अमेरिकाचो मनीस स्विडन ह्या देशांत बसींत प्रवास करतालो आनी बसींत प्रवास करतना स्विडनांतलो एकलो मनीस ताच्या कुशीक बसून आसलो. आनी तेन्ना ह्या अमेरिकेच्या देशांतल्या मनशान त्या स्विडन देशांतल्या त्या मनशाक म्हणलें, आमच्या अमेरिकेंत जायतीं सोंपेपणां आसात. सोंपेपणी तुज्यान प्रेजिडेंटाक व्हायट हावसांत हें व्हडांतलें व्हड घर आसा त्या घरांत वचून भासाभास ताचे लागीं करूंक जाता, ताका मेळूंक जाता, ताचे लागीं उलोवंक जाता. येदो व्हडलो मनीस तो, पूण ताचे लागीं सोंपेपणान आमच्यान उलोवंक जाता. आनी तेन्ना त्या स्विडनांतल्या मनशान त्या अमेरिकेच्या मनशाक म्हणलें, हें कांयच न्हय. आमच्या स्विडन देशांत राजा दुसऱ्यां बरोबर बसीन भोंवता. आनी जेन्ना भासाभास सोंपली, प्रवासूय सोंपलो, दोगूय बसी वेले देंवले. आनी तेन्ना अमेरिकेच्या मनशाक कळोन आयलें की आपूण ज्या मनशा लागीं उलयतालो तो जावन आसलो स्विडनांतलो राजा. मुगाळ बाबा भयणानो, येदो व्हडलो मनीस, येदो व्हडलो राजा, येदो व्हडलो अधिकारी मोटरांनी भोंवंक ना, पूण चालत्या मनशा बरोबर बसीन भोंवतालो. तेच भाशेन आमचो जेजू क्रिस्त, देवाचो पूत तो, सोगटा सर्वांचो राजा तो, पूण मनशा मदें मनीस जालो, मनशा मदें मनीस कसो जियेलो. दुसऱ्या राजा भाशेन आपलें जिवीत ताणें सारलें ना. दुसरे राजा पालासींत जल्मले, पूण जेजू जल्मलो गोरवांच्या गोट्यांत. दुसऱ्या राजा मुखार मनीस सोरपडटाले, पूण हो जेजू दुसऱ्याच्या पांया मुखार सोरपटलो, दुसऱ्यांचे पांय ताणें धुले. दुसरे राजा व्हडल्या व्हडल्या जाग्यांचेर बसताले, त्रोनाचेर बसताले, पूण जेजू गाडवाचेर बसलो. जेजूचेर खांट्याचो मुकूट घातलो, भांगाराचो मुकूट आसूंक ना. दुसऱ्या राजांनी दुसऱ्याचो जीव घेतलो, पूण ह्याच जेजून राजान दुसऱ्या पासत आपलो जीव दिलो. आनी ह्याच पासत आयज जेजू म्हणटा, म्हजें रायपण ह्या संवसारांतलें न्हय, म्हजी राजवटकी ह्या संवसारांतली न्हय.
आयज देवाच्या उतरांत भितर सरलीं जाल्यार आमकां दानियल प्रवाद्याचें पुस्तकांतलें वाचप आयकूंक मेळ्ळां. दानियल प्रवाद्याचें दर्शण आमी आयकलां आनी ह्या दर्शनांत तो सर्गीच्या राजाचो वैभव पळयता आनी कोण तरी एक मनीस ताका मोहिमा दितात, ताची वाखाणणी करतात तो की असलें दर्शण ताका मेळटा. आनी कोण काय तोच तो सोगटा सर्वांचो राजा. आनी फुडें तो म्हणटा ताचें रायपण केन्नाच सोंपचें ना. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपांत प्रकाशनेच्या पुस्तकांतल्या वाचपांत आमी आयकलां पातशांचो पातशाय तोच जेजू क्रिस्त ताणेंच आपल्या रोगतान आमकां धुवन काडल्यांत. ताणेंच आपल्या रोगता उदेशी आमकां जिखून घेतल्यांत. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू मोरचे आदीं पिलात ताचे लागीं उलयता आनी विचारता तूं जुदेवांचो राजा. आनी जेजू ताचे लागीं विचारता हें तूं तुजेच वस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका सांगलां म्हूण अशें तूं म्हणटाय. मुखार बाबा भयणानो, आयज ह्या पोरबे समयार फकत दोनूच शिकोवण्यो आमच्या जिविताक आपणावया. पयले सुवातेर जेजू सोगटा सर्वांचो राजा म्हूण मानून घेवया. जेजू आमच्या जिविताचो राजा म्हूण मानून घेवया. जेजू आमच्या कुटुंबाचो धोनी म्हूण मानून घेवया. आयज जेजून पिलाता लागीं विचारलें तूं हें तुजेच वस्तोंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका सांगलां म्हूण तूं अशें म्हणटाय. आयज घोडेक आमी म्हणटले हांव जेजू सोगटा सर्वांचो राजा. कित्या पासत आमी म्हणटाव काय दुसऱ्यांनी आमकां सांगलां म्हूण आमी म्हणटाव काय, गायनांनी आमी गायताव म्हूण आमी म्हणटाव काय, प्रवचनांनी आमी आयकलां म्हूण आमी म्हणटाव काय, देवाच्या उतरांत आमकां मेळटा म्हूण आमी म्हणटाव काय, वो आमी आमचेच सोस्तोंगी जेजूक आमच्या जिविताचो राजा म्हूण मानून घेतला काय. आयची परब आमकां सांगता दुसरी म्हणटात देखून जेजूक तुमच्या जिविताचो राजा करून घेनाकात, पूण तुमी तुमच्या वस्तोंगी जेजूक अणभवात. ह्या सगळ्या धार्मीक वस्तू तुमी पाळटात, नोवेना तुमी परबो तुमी करतात, ह्या सगळ्या उद्देशी तुमी तुमच्या जिवितांत जेजूक राय म्हूण जेजूक राजा म्हूण मानून घेवंक जाय. जरी तर आमी जेजूक आमच्या जिविताचो राजा म्हूण मानून घेनात, सगळ्यो धार्मीक वस्तू करून उमत्या कळशाक उदक जातलें. जाल्यार मोगाड बाबा भयणानो, पयले सुवातेर जेजूक आमच्या जिविताचो राजा, जेजू आमच्या जिविताचो धोनी म्हूण मानून घेवया. दुसरे सुवातेर ह्याच जेजूचे राजाचे सैनीक जावया. जरी तर आमी राजाच्या सैनिकांत सवें ताचें चित्र आमी पळयलां, तांचे कडेन व्हडलीं व्हडलीं हात्यारां आसतात. जाल्यार जेजूची हात्यारां कितें काय? जेजूची हात्यारां म्हणल्यार सादीं. जेजूची हात्यारां म्हणल्यार मोग, बोगसणें, शांती, सेवा, एकवट. ही मुल्यां, ही तत्वां जो मनीस जियेता तो मनीस जेजूचो सैनीक जाता. आनी जो कोण जेजूचो सैनीक जाता तो की जेजूची राजवटकी आपल्या भोंवतणी शिंपडायता. जाल्यार आयचो सेवा धर्म आनी आयच्या दिसाची दुसरी शिकवण आमकां जेजूच्या राजाचे सैनीक जावं. तर मोगाड बाबा भयणानो, मोगान जिवया. जेजू सवें आशिल्लीं तत्वां, बोगसण्याचीं तत्वां, शांतीचीं तत्वां, एकवटाचीं तत्वां, विस्वाशीपणाचीं तत्वां आमच्या जिवितांत जिवया. आनी हे पोरी आमी सगळीं जेजूच्या राजाचे सैनीक जावंक पावतलीं. तर मोगाड बाबा भयणानो, आयचो सेवा धर्म आमकां सगल्यांक जेजूक सोगटांचो सर्वांचो राजा म्हूण मानून घेवंक आनी ताचे सैनीक जावंक उलो करता. जेजू देवाचो पूत सोर पदवेदार जावन मनीस जालो, राजा तो. जाल्यार ह्याच जेजूचें रायपण आमच्या जिवितांत ओडकून घेवन ताकाच आमच्या जिविताचो राजा म्हूण मोल दिवंक
आमकां आदार आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान मानून घेवया. उबी रावया. हे वेळार सुबे माजार आमचो बाबार्थ उच्चारून म्हणुया. सोत मानता देवाक सुर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी प्रितुमीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, अंकवार मारिताय सोनमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुरसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सुर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयंतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुंचबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या कदालीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार जेजू आमच्या राजा मुखार आमची मागणी आनी गोरसो आमी दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र गोराब्याचें चित्र आपल्या दोळ्या मुखार दवरून आपल्या गवळीक मुन्यारपणान दर एका कुटुंबा सोवें हुस्को दाखोवंक आनी सोम्या जेजूच्या रायपणाचे गूण फाकारूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. सरकारी फुडाऱ्यांनी आपली पदवी खंय थांव आयल्या हें वळखून घेवन पोरजेची मोगान सेवा करूंक आनी दुर्बोडां सोवें हुस्को दाखोवंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. कुटुंबाच्या वांगड्यांनी आपणाक लागू जातली जबाबदारी वळखून सोम्या जेजूच्या राजाचें जिवीत जियेवंक आनी कुटुंबाचें पवित्रपण सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. वादळ मोडांक दुकांत कोश्टांत आनी आडकोळींक सांपडलोल्या कुटुंबांनी देवाचेर तीर बावात दवरून पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. जेजू सोगटा सर्वांच्या राजा ताचेरूच आमची नदर आसची गरज. आयज जेन्ना आख्या आमच्या नावेलच्या गांवांत आमी सांतिस्माचें पुरसांव काडटा तेन्ना आमकां सगल्यांक जेजूची कृपा आनी बरेपणां फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो. ह्या वेळार थोड्यो घडयो ओगीच रावया आनी तुमच्यो खासगी गोरसो देवा मुखार दवरात. तुमकां कितें गरज तें देवाक सांगात. सर्गींच्या बापा, ह्या मागण्या बरोबर आमी आमचें आख्खें जिवीत तुका उबारता. आमचेर सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Give that song C16, page 35. Pormesvara Voradana Sobesani Vetoji
소매산이 미도지 높아져서서 보르보 너무너무 좋다 소르가 디스포리 암지다나 ईश्वरा तुझे मोगा उभी राहूया. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सुर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सेवेच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या दोयाळ बापा, पातकांचें बोगसणें सोडून सगळ्या मनशांक तुजे वेंगेंत हाडूंक तुज्या पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावच्याक तुवें धाडलोय. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकवटाव म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. उयो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान मागून केलोय सासनीक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सर्व राष्ट्रांचो. शांतीची तो निर्मोळ बोली कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशें मनीसकुळाची सोडवण स्थापली. सगळ्या रचनेक आपल्या अधिकारा खाल हाडून एक सासनीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें वोपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी सवस्कायेचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्गानी संसार मोल्या तुझ्या वैभवान उंचुर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंचुर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो. आपलेच खोशेन कोसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
बाबार्थाचो गोडपोरगोटुया तुझ्या कुर्सावानी पुनर्जीवनपणा पूर्वी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता. हांव जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीमेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांक ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन सुजे, भाग्योन धर्मदुतां, सांत सुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मुगाळ बाबा भयणानो, आनीक एक सेवाधर्मीक वरस आमी सोंपयता. आनी ह्या सेवाधर्मीक वर्साच्या शेवटाक आमी आसतना जेजू आमच्या जिविताचो राजा म्हूण आमच्यांनी स्पश्टपणी मानून घेवंक आनी म्हणूंक जाता काय? वा अजुनूय हांव देवाच्या पदवेचेर दुबावता. आयज जेजू साद्या उंड्या उदेशी आमच्या काळजांत येतलो. देवाचो पूत तो ल्हानविकायेन ह्या संवसारांत आयलो. ताचे सगळें जायतीं तत्वां गूण आमी पळयता जाल्यार ताच्या गुणा पोरमोणे, ताच्या तत्वां पोरमोणे आमी आमचें जिवीत जियेता काय? ह्या वेळार ह्या प्रश्नाचेर नियाळ करतना, ह्या प्रश्नाक जबाब सोदतना आमकां देवाची कृपा मागुया, आमकां देवाचो आदार मागुया. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाक उलो करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां थालणीन पडोवंक दिवं नाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शरी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू, सोगटां सर्वांचो राजा. ह्या वेळार ह्या उंड्या सैमान आमच्या जिवितांत तो येता.
ह्या जेजूक फावो तसलो जागो तयार करतात ती आमी सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. With a song D47. एकटाई केल्या दिये चिता आमकां जेजूच्या मोगा जेजू आमचे नादस आनंदानी व्हरते एकटाई केल्या दिये चिता आमकां जेजूच्या मोगान जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी व्हरतेपण Sui pritimo vostra Tui devaci asa Sui pritimo Tui devaci asa Sui pritimo vostra Tui devaci asa Sui pritimo Tui devaci asa Dziwia dewaci bira Taco mogamcia kalasa Dorogoria monan gurci Priti ekame kaci Dziwia dewaci bira Taco mogamcia kalasa Dorogoria monan gurci Priti ekame kaci Sui pritimo vostra Tui devaci asa Sui pritimo Tui devaci asa Sui pritimo vostra Tui devaci asa
Sui pretimo, tui Dio agi asa. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणी मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग कोत्तां आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां. ही घडीक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत दी. तूं म्हज्या काळजान आसा मसूस म्हूण हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो वेगळी जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, सुमी जेजू क्रिस्त सोगटा सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता. ताच्या दोबाजीक पोरबे दिसा अमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां. तेंच जिवीत सासणीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. लुग्नी कापोवणी स्विकारलां तीं भावां भयणां हे पुरी विशाल फेर्नांदस, आंकवारपूत, नामदेव पावर आनी जोसेफा फेर्नांदस रावता सान सुझेत यारियल. लेन्सी गोमेस, आंकवारदू, जुआ गोमेस आनी इनासिन्या वालेस रावता फिरगुले नावेली. एल्वर रॉयस गोमेस, आंकवारपूत, एंटनी गोमेस आनी क्रिस्तालिना क्वाड्रोस रावता मोडगोवा. रोजाया गोमेस, आंकवारदू, सुकोरो गोमेस आनी मिलाग्रिना गोमेस रावता दावोल्नी नावेली. रिनाल्डो फेर्नांदस, आंकवारपूत, पीटर फेर्नांदस आनी मारिया फेर्नांदस रावता फातोड्डा. प्रियांका डिसोजा, आंकवारदू, एंटनी डिसोजा आनी सुजान रॉड्रिगेस रावता फ्रादिले नावेली. रॉनी फेर्नांदस, आंकवारपूत, जॉन फेर्नांदस आनी रोजी फेर्नांदस रावता फातोड्डा. लुकासिया फेर्नांदस, आंकवारदू, लिओनार्द फेर्नांदस आनी magdalena फेर्नांदस रावता तेलावली नावेली. हांचे मदें लग्न जावंक कसली आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवंक कायदो आसा आनी तांच्या कुटुंबा पासत आमी मागुया. कालच्या दिसा इगोर्जेची सफाई केल्या दियालगोना आनी दोंगोरी ह्या वाड्यांतल्या भावां भयणांक आनी आयच्या ह्या मिसाची मांडावळ सांबाळटल्यांक आमी शाबासकी दिता. देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागता. फुडल्या सोनवारा इगोर्जेची सफाई करूंक सकाळीं 9:15 वाजता फर्स्ट दांडो आनी सेकंड दांडो ह्या वाड्यांतलीं भावां भयणां. आयज फिरगोस तोरणाट्यांक जमात सकाळीं 10:15 वाजता आमच्या रोजरी हॉलांत. आयज फिरगोस गोंवळीक सभेच्या वांगड्यांक गोरजेची जमात सकाळीं 11 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत. आमी जाणाव सिनड घडचो आसा आनी हाची तयारी चलता आनी ह्या खातीर ही जमात आमी आडायल्या तर सगळ्या फिरगोस गोंवळीक सभेच्या वांगड्यांनी हाजीर जावचें. आयज हिंदी भाशेन मिसाची भेट जातली आमचे इगोर्जेंत सांजे 3 वाजता. आयज सेवाधर्मीक वर्साचो निमाणो आयतार
जेजू क्रिस्त सोगटा सोर्वांचो राजाची दोबाची परब आमी समोरुमता. ह्याच निमतान आमी आख्ख्या नावेलच्या गांवांत पवित्र संस्काराचें पुरसांव काडटल्या. जी मांडवोड आमी ओतुमराचे सातवेर रुजाय सायबिणीच्या पोरबेक केलोली तीच मांडावळ आमी सांबाळटल्या. सांजे 4 वाजता इगोर्जेन तावन आमी भायर सरतल्या. नेमलोल्या वेळार आनी जाग्यार समुदायांतल्या वांगड्यांनी हाजीर रावचें. थोडी भोव नितोळसाण आनी डेकोरेशन करचें. फोग मारचो न्हय. मुगाड बाबा भयणानो, आयज आख्खो दीसभर मागुया, कित्याक ह्या दिसांनी पावस पडटा आनी आयच्या दिसा बरे भाशेन आमचें पुरसांव जावंक आमची मागणी देवाक उबारुया. आनी ह्या पुरसांवा देशी जाय ती पेकोवणी आमकां सगल्यांक मेळची हें आमचें आवडे. तर बावार्थान ह्या पुरसांवाक आमी तयार जावया. बावार्थान ह्या पुरसांवाक आमी वांटो घेवया. जी कोण जानेर, फेब्रेर, मार्च ह्या म्हयन्यांनी लग्न जावचीं आसात तांकां शिकवण आसतली. फाल्यां सांजे 6 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत. फुडलो आयतार क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार. जेजूच्या जल्माक आमी आमची आत्मीक तयारी सुरू करता. फुडल्या सोनवारा म्हणजे नोव्हेंबराचे 27वेर इगोर्जेंत 6 वाजता आयताराचे मिसाची मांडावळ करूंक बुतिकास ह्या वाड्यांतलीं बाबा भयणां. फुडल्या आयतारा मिसांचो वेळ आनी मांडावळ करूंक हे पोरी 6 वाजता आखें बायश, 7:15 वाजता फर्स्ट दाडियो, 8:30 वाजता दोंगोरी, 9:15 वाजता मानिलियारोस आनी 9:15 वाजता इंग्लिशींतल्यान मीस आसतलें कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत. फुडल्या आयताराक सेवाधर्मीक सेवकांची जमात सकाळीं 11 वाजता कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत. मोगाळ बाबा भयणानो, निकतीच आमची रुजाय सायबिणीची नोवेनां आनी परब समोरुंगल्या आनी जायत्या जाणांनी मागण्यांचो तशेंच दुडवांचो जायतो आदार दिला. आनी ह्या पासत आमी तुमकां सगल्यांक दिनवासता. तुमकां सगल्यांक देवाची कृपा मागता. आनी ह्या नोवेनां आनी परबे सुमयार जायती येणावळी आयल्या आनी जायतो देस्पेजूय जाला. आनी तो हे पोरी वॉर्ड वायज फीस्ट कलेक्शन 16,17,717 रुपीज. नो दीस नोवेना आनी फेस्ता दिसा ट्रे कलेक्शन 17,83,196 रुपीज. टोटल इनकम जो आयला 34,09,13 रुपीज. देस्पेज कळ्ळा 23,14,593 रुपीज. आनी बॅलन्स उरला 10,86,320 रुपीज. आमी पळयलां जायतो देस्पेज घडला. पूण म्हाका बाबा भयणानो, जायतें दोळ्या मुखार आमकां दिसती पडटा. आमच्या इगोर्जेक शिमितेरीक आमी पेंट मारलेलो आसा. थंयसर डिजिटल बोर्ड घातलेलो आसा. पोरबे समयार आनिकूय जायतो देस्पेज जाला. जांकां कोणाक बारीकसाणेन हो देस्पेज पळोवंक जाय तांणी ह्या 4 दिसांनी येवन ऑफिसांत पळोवचें म्हूण आमची विनवणी. सगळीं उबी रावया. देवाचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
Bapa's moimi por God gora, Bapa's moimi por God gora. Jesus omi, देवाची सोय मुकोरेच नाचीन दोरेन देवा वोडवीक दोर येसून पोडाय दाखोयलीना बापाच मोहिमे पोरगोड कोरा बापाच मोहिमे पोरगोड कोरा जेसू सोमी